बायबल फ्रंटियर जिविताचे उतर या प्रोग्रामात तुमचं स्वागत सगळ्यांचं. मोगाचे भाव भयणांनो, आमी गेले फावटी चॅप्टर 41 पळयताले आनी आमी पळयलें की हे फावटी फेरोक सोपण पडलें आनी फेरोच्या सोपणाच्या आनी जोझफ प्रिजावन हा हेच्या मदें 2 वर्सां गेल्लीं आसात. आनी आतां जेन्ना फेरोक सोपण पडटा तेन्ना ताका तेज्या सोपणाचो अर्थ सांगपी कोणूच आसना आनी अचानक ते हो आसता बटलर आसता, जो राजाचो मनीस आहलो बटलर, जो प्रिजावन आहलो कप बेरर, तो ताका उगडास येता की एक हिब्रू मनीस जो प्रिजावान आपल्याक मेवल्लो तो सोपणां सांगो शकता म्हणून. आनी ह्या टायमाक तो राजा फुड्यान त्या हिब्रू मनशाचे जोझफाची गजाल सांगता. आतां आमी 41:12 हांगासरल्यान कंटिन्यू करया. Now there was a young Hebrew man with us there, a servant of the captain of the guard, and we told him, and he interpreted our dreams for us. To each man he interpreted according to his own dream. And it came to pass, just as he interpreted for us, so it happened. He restored me to my office and he hanged him. आता तो बटलर जो आहा तो सांगता, जे प्रमाणे आमी आमची सोपणां ताका सांगली तेणें तेंचे अर्थ आमकां सांगलो आनी जे तेणें अर्थ सांगलेलो त्याच प्रमाणे आमकां घडोवन येयलें. तो बेकर आहलो ताका फाशी दिली गेली आनी आपणाक म्हणटा तो आपणाचे परत जे आपलो जागो आहलो तो आपल्याक मेवलो. 14 Then Pharaoh sent and called Joseph, and they brought him quickly out of the dungeon, and he shaved, changed his clothing, and came to Pharaoh. आतां फेरोन कितें केलें, जोझफाक आफोवंक धाडलो. आतां येलें कांय उपाय ना, ताका कशें तरी त्या सोपणाचो अर्थ जाय. तेणें ज्या डंजन प्रिजनान जो जोझफ आहलो थंय तेणें आपणाचे मनीस धाडले आनी ताका आफोवन हाडलो. आनी ही शेव्ड म्हणटा, ही शेव्ड कित्याक ते फेरो जे आहले तांकां केंसांचे खूब प्रॉब्लम आहले. आमी तेंचे फोटो बी पळयल्यार ते सारके सुळसुळीत तासून उडयताले. केंस ते दरीत नाहले, आख्या आंगार केंस दरीनाहले. तो राजाच्या फुड्यान फेरोच्या फुड्यान वचपाक ताका शेव करचें पडलें. फूल तकलेचे केंस, आख्या आंगाचे केंस लेवंक बी कांयच उपकरणां नाहलीं आनी तेजे क्लोज बी चेंज करून आनी इतले गडबडान ताका क्विकली म्हणल्यार फास्ट कशें. आनी त्या टायमार आमचे भाशेन आतांचे रेझर आनी तसले बरे हे नाहले, हत्यार नाहले, कशें शेव केलें आनी एकदांचो ताका घेवन येयले. And Pharaoh said to Joseph, I have had a dream, and there is no one who can interpret it, but I have heard it said of you that you can understand a dream to interpret it. तर तो आतां फेरो जो राजा आसा तुज्यान म्हणपाक जाता की वो एक वर्ल्ड पावराचो राजा. आतां जे ही अमेरिका आहा जे वर्ल्ड पावर म्हणून रेकग्नायज करता आमी, तो हो इजिप्ट ह्या टायमाले इजिप्ट ही एक वर्ल्ड पावर. आनी फेरो जो आहलो तो फेरो थिजोल्लोच न्हू, व्हडले आख्या वर्ल्डाचो गहो. तो मेन प्लेस जी आहली ती इजिप्ट आसली. आनी वो राजा हेका जोझफाक सांगता की आपल्याक तुजी गरज पळय, ताका तेजी गरज आहा राजाक. आनी तो ताका सांगता की आपणाक जें सोपण पडलां तें आपल्याक कोणेंच मदत करपाक जायना, आपणाक कोणेनूच हेल्प करूंक ना आनी ताका लागून आपूण तुका सांगता तुजी गरज आहा आपल्याक. So Joseph answered Pharaoh saying, It is not in me. God will give Pharaoh an answer of peace. आतां हो कितलो गर्वाचो एक गर्व येवपाचो एक टायम जावन आसा की वर्ल्डाचो राजा ताका तुजी गरज आहा आनी कितले अभिमानाची गजाल तरी आसतना हें जोझफाचे तकलेक चडना. तो तरी आसतना आपणाच्या देवाक महिमा दिता आनी म्हणटा हांव न्हू पूण देव तुका दितलो तुजो जो जबाब जाय तो. Then Pharaoh said to Joseph, Behold, in my dream I stood on the bank of a river. Suddenly 7 cows came out of the river, fine looking and fat, and they fed in the meadow.
Then behold, 7 other cows came up after them, poor and very ugly and gaunt, and ugliness as I had never seen in all the land of Egypt. And the gaunt and ugly cows ate up the first 7 and the fat cows. When they had eaten them up, no one would have known that they had eaten up, for they were just as ugly as at the beginning. So I awoke. तो सोपण सांगता आपणाचें जें की आमी पयलें तेजें सोपण आयकलां. ताका 7 गायी दिसल्यो ज्यो दर्यांतल्यान भायर येयल्यो आनी तिणी बऱ्यो भाशेन ती चरोंक लागल्यो आनी तेजे फाटाफाट सामक्यो पादेशेर घेयो बारीक सारक्यो आनी 7 जाणी येयल्यो गायी आनी ते पादेशेर बारीक सारक्यो गायी ज्यो आसल्यो तिणी त्या मोठ्यो गायी ज्यो आसल्यो घसघशीत ज्यो आसल्यो तांकां खावन उडयल्यो. आनी पूण ती खाल्ल्या उपरांत आसा तशीच आसली, तेंचेर कांयच फरक पडोंक ना. ती बारीक सुकलेली आनी कुरूपच आसली. आनी इतल्यान म्हणटा तो आपूण जागो जालो. ऑल्सो आय सॉ इन माय ड्रीम and suddenly 7 heads came up on one stalk, full and good. Then behold, 7 heads withered, thin and blighted by the east wind sprang up after them, and the thin heads devoured the 7 good heads. So I told this to the magicians, but there was no one who could explain it to me. आनी परत तो सांगता एक कोणस येयले, ताका 7 कोणसां येयली. ती बरी आसली, घसघशीत आसली, पूण तेज्या फाटल्यान आनी एक येयले कोणस, ताका बारकेले सारके सुकलेले कोणसां फुटलीं आनी तिणी म्हणटा त्या घसघशीत आसल्या त्या कोणसांक खावन उडयली, पूण तेंचेरूय कांय फरक ना. आनी आपणें हें सोपण म्हणटा तो आपणाचे जे मॅजिशियन्स आहा, जादूगार आहा, जे डिवायनर्स आहा, ब्लॅक मॅजिशियन्स आहा, तांकां सांगलें म्हणटा. बट तांकां म्हणटा तो पूण तांकां तें आपल्याक कितें तें सांगपाक सुटावें करून सांगपाक कळना. Verse 25. Then Joseph said to Pharaoh, the dreams of the Pharaoh are one. God has shown Pharaoh what he is about to do. तो आतां जोसेफ ताका सांगता दोनूय स्वप्नां एकूच जावन आसा आनी देवान तुका ती दिल्यात कित्याक तर देव तुका जाणून घेवपाक सोदता की तूं फ्युचर फुडाराक तुज्या कितें जावपाचें आसा तें देवाक जाय तुका कळीत जाल्लें. The 7 good cows are 7 years and the 7 good heads are the 7 years. The dreams are one. तर तो म्हणटा ते 7 मोठ्यो गायी जावन आसा 7 वर्सां आनी ते 7 बरी कोणसां ती जावन आसा 7 वर्सां. दोनूय जी सपनां आहा ती एकूच जावन आसा. And the 7 thin and ugly cows which came up after that are the 7 years, and the 7 empty heads blighted by the east wind are the 7 years of famine. आनी तो म्हणटा मागीर ज्यो गायी सामक्यो कुरूप आनी बारीक सारक्यो आसल्यो त्यो आनी ती कोणसां जी बारीक आसली आनी बरी नासलीं पळय ती दोनूय एकूच जावन आसा आनी ते म्हणचे सुखे 7 वर्सां सुखे येवपाचें आसा, फॅमिन येवपाचें आसा. This is the thing which I have spoken to Pharaoh. God has shown Pharaoh what he is about to do. तो जे हांव तुका सांगता ते देवान तुका दाखोवन दिला की तो कितें करपाचो आसा पळय तो. Indeed, 7 years of great plenty will come throughout all the land of Egypt. But after them 7 years of famine will arise, and all the plenty will be forgotten in the land of Egypt, and the famine will deplete the land. तो कितें म्हणटा की 7 वर्सां देव भरपूर पीक दिवपाचो आहा, खूब बरेंपण येतलें, भरपूर पीक आसतलें. पूण तेजे उपरांत जी 7 वर्सां येतात तितून सगळें वयतलें कित्याक तेन्ना सुकें पडटलें आनी सगळें नाच जातलें. आनी जी बरी वर्सां आसलीं भरपूर पीक जाल्लें आनी बरेंपण आसलें ते लोक सगळे इसरोन वयतले. So the plenty will not be known in the land because of the famine following it, for it will be very severe. And the dream was repeated to Pharaoh twice, because the thing is established by God, and God will shortly bring it to pass. And तो सांगता
की 2दा हें सोपण तुका पडलें, कित्याक देवान हें स्थापीत केल्लें आसा आनी तें जावपाचेंच आसा आनी देवाक जाय की तूं हें आपणाचे मनान घेतलेलें. Now therefore let Pharaoh select a discerning and wise man and set him over the land of Egypt. आतां तो एडवायस दिता फेरोक आनी हे आतां देवान सांगूंक ना तेका, पूण हे आतां तेजे लागच्यान तो सांगता, कित्याक आमी जाणा हो ऑलरेडी लिडरशीप क्वॉलिटीज जोझफान हा. तो आपणाच्या बापायच्या घरा आहलो तेन्ना ल्हान आसलो सगल्या परस, तरी आसतना तेजी जी लिडरशीप क्वॉलिटी हा, जे तेजे बुद्धी हा, ज्ञान हा तेजे लागीं, तें पळोवन तेजे बापायन तेका सगल्यांचे वयर तेका लिडर केल्लो आनी अथॉरिटीचो कोट तेका दिल्लो. आनी तेजे उपरांत जेन्ना तो पोतिफारागेर गेलो तेन्ना पोतिफारानूय तेका सेम तेका एक लिडरशीप रोल दिलो. सगळे सर्वंटांक तेजे हाती खाल घातले, सगळे सामान आपले तेजे हाती खाल घातलेले. पोतून आमी पळयता तो प्रिझावान पावलो. जेन्ना तो प्रिझावान पावलो थंय ते प्रिझावाचो जो जेलर आहलो, कॅप्टन आहलो, तेणेंय तेका तसोच केलें. तेज्या हातीन सगळे बाकीच्या कैद्यांक घातले आनी सगळे जे आहा तेजो हिशोब सगलो तेजे लागीं दिलो. आतां तो फेरोचे जेन्ना सोंपण तेणें तेका फेरोक सांगलें, उगडाबे केले, तेन्ना तो फेरोक फुडें सांगता की तुवें आतां हेजे प्रमाणें, जे सोपणा प्रमाणें तुवें कितें करपाक जाय की तुवें एक बरो हुशार मनीस सोदून काडपाक जाय आनी आख्ख्या तुज्या इजिप्टाच्या नेशनाचे ओ कंट्रीचेर जे लँड आहा तेजेर तुवें तेका अधिकार दिवपाक जाय. And let Pharaoh do this and let him appoint officers over the land to collect 1/5 of the produce of the land of Egypt in the 7 plentiful years. आतां तो म्हणटा ते मनीस कित्याक दवरूंक जाय, कित्याक त्या मनशान आनी ऑफिसर दवरूंक जाय. ऑफिसर दवरून तेंचें काम टॅक्स कलेक्ट करपाचें, कित्याक इतलें प्लेंटिफूल दिवपाचो आहा. आनी तेजें सजेशन 1/5 म्हणजे 20% टॅक्स लाय म्हणटा तो लोकांक सगळ्याक. तर हें जावन आसा एक आगोट गजाल, 20% टॅक्स सगळ्यांचेर लावपाक सांगता. And let them gather all the food of those good years that are coming and store up the grain under the authority of the Pharaoh and let them keep food in the cities. तो म्हणटा की सगळ्या जाग्यांचेर जे आहा थंयसर कलेक्शन जावंक जाय 20%चे आनी सगळे कलेक्ट करून ते अंडर फेरोच आसतले, पूण ते जाग्यांनी सगळे प्रोविजन सगळे सांबाळून दवरूंक जाय. Then that food shall be as a reserve for the land for the 7 years of famine which shall be in the land of Egypt, that the land may not perish during the famine. तर हे जावन आहा तेंचे एक वेवस्था फुडें जे 7 वर्सां येतली जी फेमिनाची, सुक्याची, तेका तोंड दिवपाक, तेका फुडो करपाक. तर हे तेजी आयडिया जावन आसा. So the advice was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all his servants. तर तेजे जे लोक आहले फेरोचे, तेजे जे की मिनिस्टर्स तेजे जे आसतात ते एडवायजर्स, मिनिस्टर्स सगळे जाण आनी फेरो हे खूब आवडलें. ही आयडिया तांकां खूब पसंद जाली, तांकां खूब लायक जाली. And Pharaoh said to his servants, Can we find such a one as this man in whom is the spirit of God? तो फेरो कितें म्हणटा की आमच्यान आनी खंय असलो मनीस सोदून हाडूं येता जो इतलो बरें ज्ञानाचे खबर सांगता, जेका देव वाट दाखयता. Then Pharaoh said to Joseph, Inasmuch as God has shown you all this, there is no one as discerning and wise as you. You shall be over my house, and over all my people shall be ruled according to your word. Only in regard to the throne will I be greater than you. आतां फेरोन तेका इजिली एक्सेप्ट केलो. तेका आनीक आपणाक खंय मनीस मेवतलो तेन्ना होच मनीस म्हटलें आनी तेका तेणें एक्सेप्ट केलो आनी तेका तेणें सांगलें की सगल्या तेज्या लोकांचेर तेका पदवी दिली. तो सगल्यावन व्हडलो. फकत राजा तेजे वन थ्रोनान व्हडलो, बाकीचे सगळे तेज्या हातीन, सगळी रूल जी आहा तेज्या हातीन.
And Pharaoh said to Joseph, "See, I have set you over all the land of Egypt." Then Pharaoh took his signet ring off his hand and put it on Joseph's hand, and he clothed him in garments of fine linen and put a gold chain around his neck. तर फेरोन ताका इतले इजी एक्सेप्ट केलो कित्याक तो जावन आसा शेमायट आनी हो एक हिक्सो आनी इतले 20% हेमायट्सांचेर ह्या इजिप्शियन्स लोकांचेर टॅक्स लागू करप म्हटल्यार एक मातशें डिफिकल्ट जॉब जावन आसली ते लोक रिवोल्टूय करूं शकता बट ताका जेन्ना हो हेका ताणें हेड केला आनी हेजे लागच्यान तो आतां सगळें काम करून घेतलो आनी तो एक आतां ताका एक बरवासो आहा की आपलोच मनीस म्हणून आनी त्या पासत ताणें ताका सगळें अथॉरिटी दिली सगळी ताका जे रिंग आसता सिग्नेट रिंग जी सिग्नेचर आसता राजाची ती सिग्नेट रिंग आसता ते स्टॅम्प मारपाक ती दिली ताका ताका ताणें कापडां दिली दुसरी हांगा गार्मेंट्स म्हटल्यार गार्मेंट्स एवरी टायम सो आनी एक गोल्ड चेन तेज्या गोंयान घातली सो ही ताका एक पदवी दिली ताका एक तेजो एक भाशेन ताका एक एलिवेशन दिलें एक ताका औदो दिलो उंच काडलो ताका सो आतां एक म्हटलेल्या भाशेन जोझफ प्रायम मिनिस्टर इजिप्टाचो जालो तो फेरो राजा आनी तो प्रायम मिनिस्टर इक्विवेलंट आतां आमच्या टर्म्सान आमी आतांच्या भाशेन उलोवंक गेल्यार तो प्रायम मिनिस्टर जावन आसा हांगा and he had him ride in the second chariot which he had and they cried out before him, bow the knee. So he set him over all the land of Egypt. आता ते सेकंड चॅरियट राजाच्या फाटल्यान जी चॅरियट चलता ते चॅरियटार घोड्याचे गाडयेर व्हडले राजाची घोड्याची गाडी आसता तेजे फाटले गाडयेर तो भोंवतलो आनी सगळे तेजे सोल्जर्स जे फुडें वयतात ते म्हणटा बाव द नी ताका सो इजिप्ट ताका आतां बाव डावन करतले ओ ताका नमस्कार करतले सो आमी पळयता की जे एक प्रिजनान जोझफ गेल्लो सारको सकयले हेजेर ताका उंच उबारून उजव्या हाताक राजाच्या बसयलो तर आमी जेजूचेंय पळयलां सेम हें एक जावन आसा चित्र जेजूचें जेन्ना जेजू मरणांतलो जिवो जाता आनी आपल्या परत तो घरा वयता तेन्ना तो बापाच्या उजव्या हातीक बसता सेम वे सगळी पदवी सगळी मोहिमा जेजूक मेवता तशीच हांगा ही पळय हें एक चित्र जावन आसा जे जोझफाक सगळी पदवी सगळी मोहिमा मेवता एन्ड एवरी नी वील बाव डावन हांगा सगळे इजिप्टाचे लोक ताका बाव डावन करतात आनी आमी म्हटलें एवरी नी वील बाव डावन बिफोर Jesus Christ. Philippians 2. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who, being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bondservant and coming in the likeness of man. And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Therefore, God also has highly exalted him and given him the name which is above every name, that is, the name of Jesus. Every knee should bow, of those in heaven and those on earth and of those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. तर जे की जेजूक सगळ्यावन व्हडतें नांव दिलें आनी सगळे जे हात परजा ती तेज्या फुड्यान दिमी मारतेली तोहीत हांगा हे दिमी मारतात एंड Pharaoh also said to Joseph, I am Pharaoh, and without your consent no man will lift his hand or foot in the land of Egypt. Pharaoh म्हणटा जरी तरी आपूण राजा हांव फेरो हाल्लो तरी तुजी आज्ञा ना तुजी ऑर्डर नासतना कोणूच कितें करूं शकना इजिप्टाच्या गांवांत. And Pharaoh called Joseph's name Zaphenath Paneah, and he gave him as a wife Asenath, the daughter of Potiphera, priest of On. So Joseph went out over all the land of Egypt. आता
तेजें नांव बदललें. आनी जें की देवान आमी म्हणटा जेजूक व्हडतें नांव सगळ्यांक दिलें, हांगा ताका एक व्हडतें नांव हेणें दिलें की गॉड हॅज स्पोकन एंड ही शॅल लिव्ह हेजो मिनींग जावन आसा तेज्या नांवाचो. जफानेत पानेया म्हणजे गॉड हॅज स्पोकन एंड ही शॅल लिव्ह म्हणजे तेजें उतर हें जिवीत. आनी ताका एक बायल दिली, ताका काजार केलें, तेजें लग्न केलें. पोतिफेरा जो याज्ञीक आसलो ऑन देवाचो, तेज्या चेडवा लागीं तेजें नांव जावन आसा अस्सेनेत. आनी हेजे लागीं काजार केलो म्हणजे लग्न जालो जाल्यार तेजी एक एडवांटेज ही की आतां ताका सिटिजनशीप मेवली इजिप्टाची. तो सिटिजन जालो, तो कायदेशीर इजिप्टाचो मनीस जालो आतां. Joseph was 30 years old when he stood before the Pharaoh, king of Egypt, and Joseph went out from the presence of Pharaoh and went out throughout the land of Egypt. तर आतां जोसेफ 30 इयर्सांचो आहलो म्हूण सांगलें. आतां 30 इयर्साचें सिंबॉलीक कितें? आनी 2 वर्सां ताका जेलीन आतां आमकां कळटा कित्याक रावंक जाय आहलें बंदखणीन तें. कित्याक तुका 30 जावंक ना आहली. आनी आमी मागीर पळयतल्या की नंबर्स ह्या पुस्तकान आमकां मेवता देवाचे याचक याज्ञीक जावपाचे टायम जावन आसलो 30 इयर्स, 30 वर्सांचो. तर तेजे पयलीं याज्ञीक ना, तो याज्ञीकपण करूंक शकना आहलो. 30 वर्सांचो जाल्लो तेन्नाच तो याज्ञीक देवाचो. आनी जेजूक आमी पळयता येशुवा तोय आपणाची जी मिनिस्ट्री आहा जेन्ना तो देवाचें उतर परगटूंक वयता तेन्ना तोय 30 वर्सांचो आसतना सुरू करता. सो 30 इयर्स इज इम्पॉर्टंट. Now in the 7 plentiful years the ground brought forth abundantly, and so he gathered up all the food of the 7 years which were in the land of Egypt, and laid up the food in the cities. He laid up in every city the food of the fields which was surrounded them. Joseph gathered very much grain as the sand of the sea until he stopped counting, for it was immeasurable. आता ज्या ज्या गांवांनी तेणें आपणाचे हे केले फूड स्टोरेजीस स्टार्ट केल्यो आनी सगळे थंयसर तेणें स्टोर करपाक दवरपाक चालू केलें. आनी पयलीं तेणें मेजून घेतलें. मागीर इतलें आसलें तें धान्य की मेजपाक जायना आहलें. मागीर ते बेश्टेच भरूंक लागलेत. And to Joseph were born 2 sons before the years of famine came, whom Asenath, the daughter of Potiphera, priest of On, bore him. तर तेका ह्या टायमाक तेका 2 चेडे जाले. Joseph called the name of the firstborn Manasseh, for God has made me forget all my toil and all my father's house. तर तेणें पयले चेड्याक नांव दिलें मनेसा, हिब्रू नांव दिलें. आनी ह्या नांवाचें मिनींग जावन आसा जो खंय बायबलान सांगता की तेणें एक आपल्या भावाक आनी आपणाच्या बापायच्या घरांक तेणें बक्षणे दिलें. जें तेणी केल्लें वायट कोतुबा तो विसरलो सगळें. तेणें तांकां बोगशिलें. विसरप हें म्हणजे तेणें बोगसप, तेणें बोगसणें दिलें. आनी द नेम ऑफ द सेकंड ही कॉल्ड एफ्रियाम. तर सेकंड वन तेणें जो दुसरो भुरगो जालो, दुसरो चेडो जालो तेका नांव दवरलें एफ्रियाम. एफ्रियाम, फॉर गॉड हॅज कॉज मी टू बी फ्रुटफूल इन द लँड ऑफ माय एफ्लिक्शन. एफ्रियाम म्हणजे डबल फ्रुटफूल. तर तो म्हणटा देवान इतलो आशिर्वादीत केलो तेका 2 पावटी आशिर्वादीत जालो तो. Then the 7 years of plenty which were in the land of Egypt ended. आता 7 वर्सां जी भरपूर पिकाची हाल्ली ती कबर जाली. And the 7 years of famine began to come. As Joseph had said, the famine was in all the lands, but in the land of Egypt there was bread. आता सुकें येवपाक स्टार्ट जालें. आनी आमी जें आसा की अब्राहमाच्या एक काणयेन पळयलां जेन्ना सुकें पडटालें सगळ्या संवसाराक सुकें तेन्ना लोक सगळे इजिप्टाक वयताले. तेन्ना कित्याक इजिप्टाचे लागीं नायल नदी आसली आनी नायल नदीचें उदक केन्ना सुकोना आसलें. देर इज अ फ्लडींग ऑफ द नायल रिवर आनी हेका लागून तांकां सदांच उदक आसतालें.
पूण देवान हांकां आतां सांगून दवरलेलें की हे फावटी तशें जावचें ना म्हणून. सुकें येतलें आनी 7 वर्सां सामकें खरेगांठ सुकें येतलें म्हणून. आनी हे फावटी जेन्ना सुकें येयलें तेन्ना हेंचे लागीं जेवण हाडलें, कित्याक हे तेंचे लागीं पयलींचें हाडलें. तेंचे लागीं भरपूर पीक जाल्ल्या कारणान 7 वर्सां तेंचे लागीं भरपूर तेंचे लागीं जे तेणी सांबाळून दवरलेलें तें आसलें. So when all the land of Egypt was famished, the people cried out to the Pharaoh for bread. Then Pharaoh said to the Egyptians, "Go to Joseph, whatever he says you do." तर जे तेंचे लागीं आतां पुरुमेंत हाडलो, जे तेंचे लागीं सांबाळून दवरलेलें हाडलें तें सगळें सोंपोंक लागलें. आनी जेन्ना तें सोंपलें ती राजा कडेन गेली आनी राजा लागीं आपणाची विनोती करूंक लागली. पूण राजान सांगलें, फेरोन सांगलें, आपूण न्हू पूण आपणाचो इन्चार्ज जो आसा ह्या सगळे मॅटर पळयतलो तो जावन आसा जोसफ. तुमी तेजे कडेन वचा आनी तो कितें सांगता पळय तें तुमी करा. And the famine was all over the face of the earth, and Joseph opened all the storehouses and sold to the Egyptians, and the famine became severe in the land of Egypt. So all the countries came to Joseph in Egypt to buy grain because the famine was severe in all the lands. So फेमेन जे आहा सुकें जे आहा ते भरपूर सामकें खळेगांत हाडलें, सगळे संवसाराक पडलें आनी संवसाराक पडलेल्या कारण सगळे लोक इजिप्टाक वचोंक लागले थंयचे हाडपाक. कित्याक संवय प्रमाणे सगळे जाणां हाडली की इजिप्टाक सदांच जेवण आसता म्हणून. आनी संवसाराचो लोक जो आहा जांचे लागीं घोडटा ते लोक वचोंक लागले थंयसर हाडपाक. ह्या काळार खूब जाण मेले आसतले कित्याक सगळ्यांकूच जावचें ना वचोन इजिप्टाक हाडूंक, पूण आख्ख्या संवसाराक सुकें पडलेलें. इतल्यान ह्यो आमचो चॅप्टर काबार जाता, 41 चॅप्टर. आमी मेवया फुडले फावटी आनी आमी पळोवया 42 चॅप्टर आनी तितून कितें जाता तें फुडें. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. तुमकां जरी तर ह्या विशयाचेर प्रश्न आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगचे आनी तुमच्या प्रश्नाचो जबाब फुडल्या ह्या कार्यक्रमांत तुमकां मेळटलो. संपर्क करा 83-800-89064 वो 9545535848. आमकां ईमेल करात broadcast@rophe.tv.